In Goa, Media Film Television Academy held its 6th workshop on digital filmmaking in association with the Department of Information and Publicity, Government of Goa at Kurchare. The workshop was inaugurated by MLA Nilesh Cabral. This workshop promises to be a treasure trove of knowledge for aspiring filmmakers, offering insight into the art and science of filmmaking from script to screen. Here comes the new Suzuki Avenue. Visit Auto Ke Suzuki Madgaon for more details. सकाळी सांचे तुम्ही सगळ्यांनी अटेंड करचे आणि खंयचेय वर्कशॉप जर अटेंड करता मन लावन अटेंड करचे सो दॅट तुमचो फुडार तुम्ही करू शकता. तुमचो टाइम घेता करून तूं एकदा अनिल बाबाचे हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब लाडाचे की म्हाका पयलो तुमचे मदें उलोवपाक शब्द दिले पूण एक लक्षात दवरपाक जाय भुरग्यांनी आयच्या की इट इज नॉट इजी टू मेक अ फ्युचर and it is very difficult, but as long as you strive hard, if you strive hard with your dedication, you will reach the next level. आणि तुमकां जर दिसता की आमी करचे ना सगळे अशें जातले पयशे अशें जातले आमचे पोट अशेंच भरतले हे व्हेरी डिफिकल्ट आयचे हितून आज कॉम्पिटिशन इतलें आसा की आमी जे पळय डेडिकेटली काम करता आमी म्हणटा की केन्ना केन्ना एक उदाहरण दिता मागीर म्हणजे उतरां बंद करता म्हणजे सांगपाचें इतलेंच की आमी म्हणटा सचिन तेंडुलकरान ते स्थितीक पावपाक ते नांव कमोवपाक तेणें कितले त्रास काडले ते ताका विचारपाक जाय. आनी तेणें खूब चॅनलां भितर आपणाक कितें त्रास सकाळी 3 वचून ट्रेनीन वचून बेगार पावून ट्रेनिंगाक वयतलो आनी अशेंच करून तेणें त्रास करून फोकस करून आज जो सचिन तेंडुलकर आज देश न्ही आमकां जग हो तेका वळखता आनी अशें आमचे कडेन सगळे कडेन ताकद आसा करपाची. ही ताकद आमी जर फुडें दवरली आनी हितून भितर तुमी जर तकलेन दवरलें की आमी करतले whatever difficulties come, I will go ahead in life. I will focus. असे जर लक्षात ठेवले तर no shortcomings to success. इतले सांगून तुम्ही हार्डवर्क करतले 5 दिसाचे वर्कशॉप जे गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा आणि गोवा चॅनलात उलयल्या तुमच्या खातीर स्पेशली अनिल बाबा लाडाचे जे आपलो जे स्वताचे अनुभव असो तो एक्सप्रेस करतलो आणि तेजे खातीर तुम्ही सगळ्यांनी तयारी रावची अशें म्हणटा आनी तितून एकदा जमलेल्या करता तुम्ही इंजिनियर जावन ना भुरग्यां कडेन अनेक तरा आसता जो स्पोर्ट्समॅन जाल्यार तेंडुलकर तो व्हडले व्हडले शिकून आशिल्लो 10वी जालो कित्याक त्या टायमार सिंगल विकेट येताले कुर्चड्यार आनी सादो बारीक भुरगो तो आज व्हडलो फेमस जालो पूण भुरग्यां मदीं खंयची कला आनी खंयची मनीस खंयची कले भितर खंयचो मनीस खंय जाता ना दिसता वर्कशॉप बारीक आसा पूण ह्या वर्कशॉपा भितर अनेक भुरगे आसले की तांचो हातूंत भितर 5 दिसांचो कॅरियर ते फुडें कंटिन्यू करून कॅरियरूय जावपाक शकता अशी बरी गजाल आसा. आनी एकाडेमीकचे अध्यक्षाचे तशेंच जे सगळ्यांचे सुरजान पयलीं सांगताना बरें तेंची अशें स्थापन करता तर सर कर म्हणून सांगलें पयशांची नॉलाची कांय ना कर 5 दीस कर मागीर ताका व्हडली अशें रिलेशन आमचो तो मनीस पूण सावड्डेकार पूण तो थोडे पावला खूब दिसांनी आमी तेका मेळप जालें पूण तितून एकदां हांव सगळ्यांक सराचें अभिनंदन करता की अशें कितें आसलें शाळांनी सायकून आमी वेलकम करता की सावड्ड्या भितर वेगवेगळ्या वरायटी कितें आसता आमी सदांच आमी वेलकम करता आमच्या हायस्कुलाची मॅनेजमेंट सदांच सपोर्ट आसतलो चड काय उलयना. एकाडेमी आमचे खातीर आयिल्लो आसा सो हांव सराक मनकारांतल्यान थँक्यू म्हणटा. हे 5 दिसाचे जे हें आसा वर्कशॉप आसा ते प्रत्येकान लाभ घेवचो आनी लास्ट दिसा प्रत्येकाक सर्टिफिकेट घेवन त्या सर्टिफिकेटीचो तुमकां तुमच्या लायफान तुमी तेंचो लाभ घेवचो. आयज आमी पळयता आमची गोंयांत फिल्म फेस्टिवल जाता ते फिल्म फेस्टिवलाक आमकां डायरेक्ट डॉक्युमेंटरी जे आमकां कितें लागता ते चडशें भायल्यान हाडचें पडटा. सो म्हाका दिसता तुमचे खातीर हो एक बरो चान्स आसा तुमी खंय तरी मुखार सरोन आतां आमची जालुकात फेस्टिवल कसली जाली फिल्म फेस्टिवला ती तुमी खंय तरी मुखार सरतली आनी आमची गोंया खातीर आमची भारत सरकार तशें गोंय सरकारान एक बरी संदी आमचे खातीर उपलब्ध केल्ली आसा. सगळ्यांनीच बरो तेजो लाभ घेवचो. हांव चड कांय उलयना सगळीं सरान आनी आमची प्रिंसिपलान सरान सांगलें आसा सो म्हाका हांगा आपयलें बेनिफीट जाता इकॉनॉमी डेव्हलप करपा खातीर. सो हे प्लॅटफॉर्म जे आसा इन गोवा गांव कॉन्ट्रिब्यूशन करता की तांच्यांनी खूब अशी चॅनलां आमचे आसात तुमकां दिसता की जे वर्कींग आसात पूण कोणाचे असो तरेचो उपक्रम नवीन उपक्रम अशें म्हणटा की तांच्यांनी असो तरेचो उपक्रम जो गांवगिऱ्या वाठारांत येवन आमच्या भुरग्यांक जे तांचे कडेन जे एक्सपर्टीज आसा आयज तांचे कडेन एक्सपर्टीज आयिल्ले ताचे एक्टींग मागीर सिनेमेटोग्राफी बाकीचे करता स्टोरी टेलिंग सगळ्यांचे एक्सपर्टीज हाडले आसा तांचे तुमी ताचो पुरेपूर फायदो घेवपाचो
आनी तुमचे जे टॅलंट आहा यंग टॅलंट आमचे कडेन आसा ते नर्चर करपाचो ते प्रयत्न करतले ताका लागून हांव जे इन गोवा एकाडेमीक देव बरें करूं आनी हे 5 दिसांचो जो प्रोग्राम हांगा चालू आसतलो तांकां भुरग्यांक मॅक्सिमम तांचे कडेन शिकून घेयात तुमी स्वता तुमचे फ्रेंडा भितर जे क्वॉलिटी आसात बरे आसा म्हणून तेय तुमी शिका फ्रेंडशीप करा आनी अशे तरेन मनोरंजन 5 दीस तुमी करा अशें आशा करता अतिशयोक्ती करना आज तुम्ही जे आपल्याक सर्वीस धांवता त्यांच्या फाटी धांव त्याच्या फाटी धांव अजिबात धांवपाची गरज ना तुम्ही जर ह्या क्षेत्रात हांव तुमकां मार्गदर्शन करतलो की कितके ऑपॉर्च्युनिटीज आसा प्रत्येक ह्या फिल्म इंडस्ट्रीत फक्त हिरोईन ना त्याच्या व्यतिरिक्त इतके सेगमेंट्स आसा आणि ते तुमकां करियर करपाचो एक चान्स आसा आणि बिलीव मी हांगा तुम्ही जर करियर करत जाल्यार पयसोय आसा आणि नावूय आसा मागीर तुमचें क्वॉलिफिकेशन कितें आहा कोण विचारचें ना आज कोणाक कापास जाता शाहरुख खानाक तेजें क्वॉलिफिकेशन विचारपाची कोणाक कापास ना तूं कितें शिकलो म्हणून विचारपाची पण शाहरुख खान जितको जोडटा अतिशयोक्ती म्हणना पण आमचे टॉप लेवलचे लोक सुद्धा जोडपाक पावचे ना पण त्याच्या बरोबर मेहनत आसा मेहनत केल्यार हांगा एनीथिंग इज पॉसिबल हांव चड उलोवचो ना आमचे माननीय गोंयची लोकल आसा ती एक डॉक्टरी करपाक आनी ऑलरेडी आमकां थिओरी आहा जवळ जे गोंया भितर ग्रूप आसा ताका हाडून एक 2 दीस ताणें शुटींग केल्लें आनी तो एक संदी आमकां ताणें दिली ताणें दिली आनी ताजे नंतर रन्स आउट ए पिक्चर गेले 2019 भितर रिलीज जालें EP मध्ये तातूंत भितर आमचो एक वीरभद्र आमी सादर केलो अशें 2 फावटी आमकां संदी दिल्ली आसा त्या खातीर आमची गिरीश कलाकार मेळना खूब आसा भांगी आसा जो नाटकान मोठो पक्ष प्रेमी म्हणटा सेलेब्र एकाडेमीन हांगा फिल्म मेकिंग वर्कशॉप आयोजीत केला आसा कितें सांगता एक सुंदरशें काम आसा हें एक्चुली आमच्या गोंयांत अशे भरपूर कलाकार आसा आनी त्या कलाकाराक वाव मेळना आनी ही जी मिडिया आहा ह्या जर मिडिया भितर तूं सरलो न्ही जाल्यार तुमकां भरपूर तुमकां चान्सीस आसा की तुमचें नांव फुडें जावपाक कित्याक हांव एक आतां प्रोड्युसर म्हणून आसा ल्हानसो प्रोड्युसर चडशी फिल्म केल्या शॉर्ट फिल्म्स GHK फिल्म म्हाका आतां खूब जाण वळखतात त्या म्हाका आतां वचत ते एक विचारता म्हाकाय काम दी हांव काम करपाक सोदता अशें पूण एक तितून वाव खूब आसा आनी तूं हेतून फिल्ड खूब आहा एडिटींग आहा फोटोग्राफी आसा एक्टींग आसा शुटींग आहा भरपूर हेतून हे चान्सीस आसा भुरग्यांनी जर आयच्या भुरग्यांनी शिकलीं न्ही तेंचें नांव खरेंच वयर येतलें अशें म्हाका दिसता इतलें सांगता जे फिल्म वर्कशॉप दवरले आसा आनी तितून तुमी हें जालें आसा ह्या हितूंतल्यान तूं कितें दिसता इन गोवा एनी एकेडमी आमकां हे बरी ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या गोंया हें जाता अशें पयलीं नासलेलें आनी आमची अशी यंग भुरग्यांक ही ऑपॉर्च्युनिटी बरी आसा